सर हांगा मातशें ओके. माझ्या वाढदिवसानिमित्त आमच्या नावेली मतदारसंघात या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आज वाढदिवस साजरो केला आणि त्या निमतान सत्यनारायणाची पुजा जाली आणि आज आमच्या मदीं आमचे गोंय राज्याचे माननीय सभापती रमेश तवडकर आसा आणि म्हाका खूब बरें दिसता की आमच्या कार्यकर्त्यांनी की तुगेलो बर्थडे आमी साजरो करपाकूच जाय. गेल्ल्या वर्सा हांवें आउट ऑफ गोवा आसलेलो सो ते म्हणपाक अंदू करपाक जाय तूं रावपाकूच जाय. सो त्या निमतान सत्यनारायणाची पुजा केली आणि आज खुबशा आमचे मित्र पत्रकार जावं आमचे कार्यकर्ते सगळ्यांनी येवन आज सत्यनारायण पुजेचे निमतान सगळे येयले बर्थडेचे आमकां सगळ्यांक विशीस दिले. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी चड देव बरें करूं म्हणटा की आमच्या कार्यकर्त्यांक त्यांनी रातच्या 12 सुद्दां येवन हांगासर म्हाका केक कापपा खातीर जवळ जवळ 50-100 कार्यकर्ते आणि अशी सगळी अरेंजमेंट स्टेज म्हूण आनी कितें म्हूण सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आपापले येवन आपूण काम करून सगळी केल्ली कडेन आसा. अशे कार्यकर्ते मेळप म्हळ्यार खरें आनंदाची गोश्ट आसा आणि ह्या वेळाचेर माननीय सभापती आमकां मुद्दाम येवन येयल्या बद्दल तांकांय देव बरें करूं म्हणटा आणि अशेंच सदांच तांचो आमकां तेंको आसता. विधानसभेत सुद्दां ते नवे आमदार म्हूण आमकां चड उलोवपाक दिता त्या खातीर तांकां सदांच देव बरें करूं म्हणटा आणि आज तुमी सर येयल्या बद्दल तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. संविधान म्हळ्यार ज्या मनशाक घरां ना जे गरीब आसा तांची घरां मोडल्यान तांकां आमचे माननीय सभापती नवी घरां बांदून दितात. हो एक व्हड प्रकल्प आनी एक मुख्य प्रकल्प म्हाका दिसता कोणेच आमदारान आज पर्यंत केल्लो ना. तो आज सभापतीन केल्लो आसा. म्हजे कडेन आयच्या दिसा एक सभापती रिक्वेस्ट आसा की हो जो तुमचो प्रकल्प आसा तुमी नावेली मतदारसंघाकूय खंय जर गरज आसा जाल्यार तुमी हो करचो. हांव मागता माननीय सभापती कडेन ताणें हांगा आपली दवरला. आज नावेलीचे आमदार मित्र घरांचो वाढदिवसा निमित्तान आमी सगळे आज तांणी घरांत सत्यनारायणाची पुजा आनी सगळ्या कार्यकर्त्यांक मेळप अशा दृश्टिकोनांतल्यान आज दिसभर म्हाका दिसता सकाळ पासून आज राती लेट पर्यंत उशिरा पर्यंत आसा कार्यक्रम सोंपतलो. आमी सगळे जाण तांकां शुभेच्छा दिवपा खातीर आमी दवरल्यात. हांव म्हजे वतीन म्हज्या काणकोणच्या सबंद कार्यकर्त्यांच्या वतीन म्हज्या कुटुंबाच्या वतीन तांकां शुभेच्छा व्यक्त करता. म्हाका जर हांव म्हणिल्लें ताका म्हणिल्लें जर आरोग्य जर आमी ताकदवान आसत जर जायत आमी त्या बलाढ्य अशा कडेन लडपाक कठीण कांयच ना. त्या खातीर जायतें आरोग्य आजच्या दिसा हांव तांकां सांगता की तुमकां बरें आरोग्य मेळूं दी आणि बरें एक कार्यकर्त्यांच्या दृश्टिकोनांतल्यान एक बरें वातावरण खेळमेळचें वातावरण आसलें ताजें तांकां चांगलें. आजचो दीस हो सबंद कार्यकर्त्यांनी मनयला आणि इतले मोठे संख्येन कार्यकर्त्यांक आसा आनी कार्यकर्ते शुभेच्छा दिवपाक आयिल्ले आसा. हांव इतलें म्हणन की ताजो आनी म्हाजो संबंद जो आसा खूब जुनो संबंद म्हणजे आज आमदार म्हणून मंत्री म्हणून सभापती म्हणून न्ही. त्या वेळाचेर भारतीय जनता पार्टीन ताका आनी म्हाका कारण की आमी अन्य कार्यकर्ते आमी कोण तरी केन्ना मंडळाचे अध्यक्ष आशिल्ले कोण तरी एक मंडळाचो एक सदस्य आसलो आनी अशे वेळाचेर पार्टी जेन्ना आपयताले म्हणजे 25-30 वर्सां पयलीं आसली आनी त्या वेळाचेर जर अखंडपणे तें काम करत आनी तातूंतल्यान हांवूय आमदार जालो मंत्री जालो सभापती जालो. आज गुलाबबाई सुद्दां जो आसा न्ही की कार्यकर्त्यांचोच एक आमदार जे कार्यकर्तो सामान्य कार्यकर्तो असो प्रत्येक बुथाचो कार्यकर्तो मंडळाचो सदस्य किंवा दक्षिण गोंयचो एखादो सदस्य हे करत करत हांगा आज आमदार जाल्लो आसा. आनी त्यामुळे एक आनंद जाता की कार्यकर्तो आमदार जाता. त्यामुळे म्हणजे गॅप दिसना म्हणजे तो आमचोच नरेंद्र आनी अशा तरेचें वातावरण निर्माण जाता. आज हांव जसो काणकोणाक अनुभव घेता तसोच उल्हासबाई सुद्दां आमचो आसा न्ही हांगा ह्या मतदारसंघात म्हणजे कार्यकर्त्यां भितरलो एक कार्यकर्तो आमदार म्हणजे आनी प्रत्येक कार्यकर्त्याक दिसता हांवूय आमदार म्हणजे हांव ते खुशयता.
एक अशा तरेचें एक आनंदाचें अशा तरेचें खेळमेचें वातावरण जें आसा आनी तातूंतल्यानच म्हाका दिसता मतदारसंघाचो विकास आनी संबंद गोंयचो विकास अशा तरेचे आमदार जे आसा न्ही परत परत आमदार जावपाक जाय केन्ना तरी मंत्री जावपाक जाय केन्ना तरी व्हडली पदां हे जावपाक जाय आनी त्या वेळाचेरच जे आसा न्ही कार्यकर्त्यांक आनी जो सामान्य कार्यकर्त्याचें दुख्ख सामान्य कार्यकर्त्याची स्थिती जी आसा ती समजली वता आनी तातूंतल्यान उपाय काडले वता आनी त्या दृश्टिकोनाचेर उल्हास मागीर आमदार आसप फुडें जावप मंत्री जावप किंवा बाकी अन्य पदां भुशवप आसा न्ही ती काळाची गरज आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी सगळे जाण तांकां शुभेच्छा दिवया तांकां ह्या आज नावेली मतदारसंघात तशें खूब त्रासून आसा म्हणजे मायनॉरिटी ह्या सगळ्या गजालींतल्यान पूण अशा स्थितीक सुद्दां ते आमदार जाले आनी अशा स्थितीक सुद्दां जें पद जें आसा न्ही ती परत एकदां 2027 निवडून येवप जें आसा न्ही अत्यंत म्हत्वाचें आसा आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान आसा जी गजाल करपाक जाय ती गजाल तुमी सगळ्यांनी करची आनी येद्या गजालीची म्हजी मदत जाय आसत जाल्यार बाबा ह्या गजाली खातीर अभिमान एक संघटनेचो कार्यकर्तो बाबा हें सगळें मातशें फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार म्हजी मदत 100% मेळटलो आतां सांगलें की श्रमदान हो कॉन्सेप्ट जो आसा श्रमदान हो कॉन्सेप्ट आमी भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते किंवा आमचे तत्वज्ञान जे आसा आमकां अंत्योदय तत्वाचेर आमकां काम करपाक सांगता बरोबर न्ही पार्टीचो विचारधाराय तीच आसा आनी त्याच धारेंतल्यान आमी विचार केलो की अंत्योदय तत्वाचेर आमच्या काणकोण मतदारसंघांतलो गोंयचो एखादो मनीस छप्पन असलो मनीस कोण आसूं शकता एखादी विधवा आसूं शकता एखादो अपंग आसूं शकता एखाद्या घराक आजारी आशिल्ले मनीस आसा ते आपल्या जिवनाचो उद्धार ते करूंक शकता आनी जो मनीस फुडल्या 10 वर्सां 20 वर्सां घर केन्नाच बांदूंक शकना अशा मनशाचो विचार करून जे आमी रावले की आमच्या मतदारसंघांत फुडल्या 5 वर्सांत एक सुद्दां मनीस आसपाक जायना ताची काळजी आमी घेवपाक जाय आनी हो विशय आसा न्ही वेगळो अशें कांयच न्ही आनी तो विशय आसा न्ही म्हाका दिसता आमी जुने पद्दतीन गेले जर जायत समजा पोर्तुगीज टायमाचेर किंवा 50 वर्सांच्या आदीं गेले जर जायत न्ही घरांक एखादी गरिबी आसताली आनी एखाद्याच्या घरांत साखर सुद्दां हाडपाची ताकद नासताली आनी जे साखर हाडपाना आसत जर जायत न्ही कोण जर सोयरे आयला आसत जर जायत न्ही फाटल्या रात्यान धांवून जे आसा न्ही शेजाऱ्याक साखरच्या बोर्डा हाडटले आनी आमी च्या करून दिताले एखाद्या खंयचोच मनीस आसा न्ही पयशे ना म्हणून तो फाटल्यान उठनाशिल्लो आनी त्यामुळे गांवांतले गांवच्या आशिल्ले मनीसपण गांवांतले गांवपण आनी एकामेकाक जगोवपाची ताकद आशिल्ली जी आसा न्ही अशें परिस्थिती आसा न्ही आज ती ना जाला आनी ती कायमस्वरुपी उरची किंवा फुडें टिकून आमी जर फुडें व्हरतलो जर जायत न्ही जाल्यार श्रमदामा सारक्या मनशा हातूंत कन्सेप्ट जाता जो गोंयांत एखाद्या मतदारसंघात 3% मनीस जो आसा तो आजूय गरिबी रेशेंतल्यान सकयल आसा आनी त्या 3% लोकांक आमी 97% लोक आमी जगोवंक शकना काय असो विचार आयलो आनी आमी एक स्लोगन सोडलो आमकां 1 रुपया दियात आनी एक दीस आमी ताजें काम करपाक येयात ह्या स्लोगनाचेर जें आसा न्ही काम चल्लें आसा आज भरभरून मदत मेळत आसा आनी हांव आजच्या उलोवच्या ह्या वाडदिसा निमित्यान सांगता तुमी सुरवातेक 2 घरां आमचे सिलेक्ट करता ह्या मतदारसंघात 2 घरां सिलेक्ट करुया गरज पडटा फुडें आमी वचुयात पूण आमी स्टार्ट करता आसतना 1-2 घरां सुरवात करुया चवथी उपरांत करुया आमी आत्तां पावस येता पावस गेले उपरांत जे आसा न्ही गरिबांतलो गरीब सामको आनी तो मूळ गोंयकार आसपाक जाय म्हणजे आमची धारणा ती आसा मूळ गोंयकार आसा की ताका ताजी घर तुटके फुटके हाडले आसा जाल्यार ती ताका आमी आदार करता ते आजच्या दिसाक आमी सगळ्या शुभेच्छा करून आयिल्ले आसा हांव परत एकदां म्हजे वतीन शुभेच्छा दिता आनी श्रमदान कन्सेप्टाची 1-2 घरां शुभारंभ जो आसा न्ही नावेली मतदारसंघाक सुद्दां जावचो किंवा आमी ठरला की 40 मतदारसंघाक सुद्दां आमी एक कमी अधिक प्रमाणांत आनी फुडें जर ताकद मेळ्ळी जर जायत न्ही तितल्याच स्पिरीट आसा आनी उल्हास भाऊचो आनी तुमची सगळ्यांची तुमची ताकद आसूं जर जायत न्ही जाल्यार ह्या मतदारसंघाक आमी काणकोणांत जशें हें केलें नोकर केल्लें आसा एक सुद्दां मनीस उरपाक जायना तुमची ताकद आसत जायत न्ही जाल्यार 50% भार म्हजो आनी 50% भार ह्या नावेली मतदारसंघाक गेलो जायत न्ही आमी जावचें अशें परत एकदां शुभेच्छा दिवंक